आमदाराचो नेट आहा थंय निश्चितूच वोटींग 60% 65%ाचेर वतलें आनी खंय नेट ना थंय 50-55% जातलें असो एक अदमास आमकां आसा. पण आमचें सांगपाक म्हळ्यार आमी भाजपा मोगू युती आसल्या कारणान आमकां 3 सीट मेळ्ळ्या एंड वी आर विनींग वीथ थंपींग मेजॉरिटी ऑल 3 सीट्स. म्हाका सांगपाक उमेद दिसता. सकाळचें हांवें जेन्ना हें घेतलो रिपोर्ट घेतलो तेन्ना म्हाका दिसता 3य सीट आमी भरघोस मतांनी निवडून आमचे मोगो पक्षाचे येतले. जिल्हा पंचायत निवडणूक ह्याच फावटी एक नवें चित्र आमकां दिसूंक मेळटा. हांवें जवळ जवळ 4 जिल्हा पंचायत निवडणुको पयलीं बी केल्ल्यो आसा. तातूंत इतलो प्रतिसाद किंवा लोकांचो प्रचार उमेदवाराचो प्रचार इतलो आमकां दिसूं ना. पूण ह्या फावटी तो उमेदवाराचो आनी लोकांचो प्रतिसाद खूब आसा. म्हणजे लोक मतदाराक कळपाक लागले की मतदानाचो हक्क जो आपलो आसा तो आपूण वगडो जायना. ह्या खातीर हो प्रतिसाद आज ना.